जीवावाक्या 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 जीवावाक्या. जेजू क्रिस्ता थंय आनी बाळोक जेजू थंय म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, मागणे आवाजाविने ल्हान कॅप्शन उडास दवरूंक सुलाभ आमकां. आनी आमचें मागणें आवाजाविने जावं दी. आवाज करची गरज पडटना आवाज ही आसूं दी म्हूण सांगून आसतावन आनी व्हडल्यान मागणें म्हणना म्हूण सांगून असली चिंतना नाकात, पूण मागणें आवाजाविने. म्हज्या साद्या चिंतपा प्रमाणे एक मागणें म्हूण सांगता आसतना एक 3 संगती त्यो मागीर सडीत आमी आराधना वेळार त्यो कर पळोवया. आमकां मागीर तशेंच कर मागणें करया आमी. एक 3 संगती म्हळ्यार मागण्यांत पयलें हे देवा तुवें केल्ल्या सर बऱ्यापणा पासो तुका अर्गां दिवचें, हात वयर उखलचे तितलेंच. दुसरें, देवा म्हजे वरवीं कांय इल्लीशी चुकी जाल्या, बरें करून हात जोडचे. आनी मागीर देवा हांव आसां तुज्या दारार, म्हाका खाली धरनाका, म्हज्या हातांत कांय इल्लें घाल म्हूण हात उदारे करचे तितलेंच. ह्यो 3 संगती आमी मागीर करया. पूण हांगा आतां ह्या मिसाच्या वेळार नियाळा वेळार मागणें म्हळ्यार देवाच्या सहवासांत जियोवचें. पयलें वासा देवाच्या सहवासांत जियोवचें. दुसरें, समार्याच्या स्त्रियेचें वासाप आमी आयकलें. मागणें म्हळ्यार दैवीक उदक पियोवचें आनी आमच्या जिवितांत एक वाडावळ जावची. पूण हे 2 संगती आमी पळयत आसतना देवाच्या सहवासांत जियोवचें आनी दैवीक उदक पियोवन आमची जिणी आमी बरी करची जाल्यार हे पयल्या वाचपाचो सारांश तुमी आयकलो जाल्यार एलिया कितें म्हणटा थंयसर, एका हंताक पावता आसतना ये देवा म्हाका पुरो जालें म्हजो जीव काड. देवा म्हाका पुरो जालें म्हजो जीव काड. एका मागण्याच्या व्यक्तीक असली गत कित्याक आयली हें सवाल तुमी विचारीचय, हांवें विचारीचय. जर तरी स्त्री तिच्याय जिवितांत मागणें आसलें जाल्यार त्या 2 पारांच्या वताच्या वेळार तिका उदक व्हरून घेवची गत कित्याक आयली. ही 2 सवालां तुमी दिसपडटें हाका जाप सोदूंक प्रयत्न करचें. ह्याच दिसांनी एक टेस्टिमनी, एक साक्ष आमी आयकली. 2000व्या वर्सा मिस युनिवर्स जाल्ली लारा दत्त. तिची एक साक्ष व्हडा अभिमानान ती म्हणाली तिच्या बापायक लंग्सांत एक ग्रोथ जाल्लो. ते खंयच्या वर्सां म्हूण तिणें सांगूना थंयसर. तो ग्रोथ जाल्लो मागण्या वरवीं संपूर्ण गूण जालो, सबारांनी मागलें म्हणाली ती. आनी म्हाका आयकोन मस्तू एक विशेश त्या भयणीचो तो भावार्थ. मिस युनिवर्स भारताची फिल्म एक्ट्रेसां पैकी ती एक नांवाडीक. आनी ही एक उक्त्या मंचार एक साक्ष दिते आसा. जेजून म्हज्या बापायच्या लंग्सांत आशिल्लो तो ग्रोथ सुबारपोटी ताका टेस्ट पुरा केलां, परीक्षा केल्या, ऑपरेशन कितें केल्लें, देवान तो मागण्याच्या मागण्याचो फळ जावन गूण केलो म्हणाली. आज आमकां एक आपोवणें देवाचेर अखंड पातयेनी दवरूंक. मोगाच्यानो एलिया विशांत थोड्यो संगती जाणा जावचें प्रयत्न करया. रायांच्या पयल्या पुस्तकांत 17, 18 आनी 19 हे 3 अध्याय तुमकां वेळ मेळटना सकास वळ उपरांत वळ तुमी वाचचें प्रयत्न करा. कांय व्हडलें समजोवंक कांय कश्ट म्हणनात. एलिया विशीं थोडी समजणी म्हणटना एलिया म्हणल्यार शब्दाचो अर्थ जावन आसा सर्वेस्पोर म्हजो देव. हर एका नांवा फाटल्यान एक काणी आसा, त्या काणये फाटल्यान एक जिणी आसा, हर एका शब्दाक एक अर्थ आसा. एलिया म्हळ्यार सर्वेस्पोर म्हजो देव. आनी थंयसर सुखी दाड आसली आनी त्या वेळार देवान कावळ्या मरिफात बाकरी ताका अन्न दिवचें प्रयत्न केला. कावळ्यान ताका बाकरी, अरे कावळो म्हाका एक बघचें, ह्या कावळ्यान बाकरी खावना कित्याक? कावळ्याक भुकूत नातली की. मोगाच्यानो देव देवाचें काम कशें करी जाय त्या प्रमाणे करता. आज आमी एक मागण्या विशयान नियाळ करतना ही आमच्या भावार्थाची एक नवसरणी जावंक आसा. कावळ्यान ताका कानान दिलां. ताचे उपरांत थंयसर तो मुखार येता आसतना ताकाय भूक लागली. ती विधव स्त्री आसली, तिचे कडेन म्हणटा म्हाका एक बाकरी आनी उदक दी. तिची उतरां आयकया. म्हजे कडेन आसच्या पिठान एक ल्हानशी बाकरी करी जें म्हण चिंतल्या. हांवें आनी म्हज्या पुतान ती खावची. हांव 2 काडयो बडयो इंसूंक म्हूण आयल्या.
ती खावन जावन आमी मरचें म्हळ्यार आनी कांय ना खावंक. उपरांत पळयता हांव एलिया मरी फात देवान तें अजाप केल्लें, पिठाची मोडकी आनी तेलाचें बुयांव सुकोवंक ना. असो अर्थ तर एलिया एक देवाचो मनीस, भावार्थी मनीस, मागण्याचो मनीस आसतलो. ताच्या उपरांत त्या विधवीचो पूत मरता, ताका हो जिवंत उठयता. 400 ते पडकिरे प्रवादी आसले, तांचे विरोध हो एकलो झुजता. आनी हें सगळें जाल्या मागीर आनी हाका कितें एक भिरांतशी दिसता, होरेब दोंगराक पळोवन धांवता. 19 अध्याय मुखार पावतना 4थ्या वळीन तो म्हणटा, देवा म्हजो जीव काड. हेका म्हणजे डिप्रेशन म्हणयांगी, जिवितांत देदेस्पर म्हणयांगी. आनी ह्या हंतार पावतना म्हाका भोगलें, असल्या एका महान व्यक्तीक असली गत कित्याक आयली. देवा म्हाका आनी वांसोवंक नाका, म्हाका मोरा जाय, हांव मेल्यारच बरें, तूं म्हजो जीव काड. आनी हाका जाप परतून मेळटा, जर तर असल्या व्यक्तीक असली चिंतना आयल्यान जाल्यार म्हाका आनी तुका चिंता येवच्यान कांय नावाल कांय ना. आनी आमी थोडे पटी अशें कंगाल जाल्या जाल्यार हातूं कांय आकांतून पडोवंक ना, हें स्वाभावीक म्हूण चिंतून घेवचें. पूण उपरांत कितें जालें, तो एका रुखा पोंदा न्हिदता आनी परतून थंयसर कावळे दिसनात. देव बकरी आनी उदक ताच्या माथ्या कडेन दवरता. सांगता, तूं काय हें, तुका त्राण जाय, तूं अस्कत जालाय, कुडीन ती तुका त्राण जाय, आत्म्यान ती त्राण जाय, मोतीन ती त्राण जाय. मोगाच्यान ही भोव अपुरबायेचीं ही उतरां